गेल्या वर्षाचे कितले फुलफिल जाला असं दिसता? पण खुबशी एक्सपेक्टेशन आमकां ह्या बजेटाचेर आसता आनी गोंयची जनता जी आसा ती बजेट म्हणटा ते खूब इम्पॉर्टन्स दिता. पण आमी पळयता की गेल ते असेंब्ली सेशन जावं तेजे पयलींचे असेंब्ली सेशन आमी एवरी इयर तसलेच डिमांड घालता आनी ते डिमांड आमचे फुलफील जायना. थोडे डिमांड जाले नाल्यार आमी एप्रिशिएट करता, पूण खुबशे डिमांड्स जे सामान्य गोंयकारांक लागता ते डिमांड जायना. आनी एक मोठ्या लोकांचो असो बजेट तरी दिसता. आयज आमी पळोवया की कितें बजेट हाडटा तो. पण सामान्य म्हणल्यार शेतकारांचो विशय जेन्ना आमी खाजन शेतीचो आमी विशय म्हणटाले तर खाजन शेतीचो विशय अजून पर्यंत सुटावो जाल्लो ना. तशेंच एग्रीकल्चर रिलेटेड कितलेच इश्यूज जे आसा ते जावना. अनएम्प्लॉयमेंट रिलेटेड इश्यू आमी पळयता की अनएम्प्लॉयमेंट वाडत चल्लेले आसा. आमी लँड रायट्साचो इश्यूज पळयता ते अजून पर्यंत सॉल्व जावना. उदकाचे इश्यू जो आसा उदक जे आसा सप्लाय आमकां अजून पर्यंत मेळना. कितलेशे बंदारा बांदता म्हटले अजून पर्यंत 4 वर्सां जाली की बंदाराय जाल्ले ना, डॅमूय जाल्ले ना, जावं उदकाचो सप्लाय सोर्स जो वाडोवपाचो हें आसा तें जाल्ले. सो अशे खुबशे इश्यूज जे आसा हे इश्यूज आमी ह्या विधानसभा सेशनान हाडटले. जे सरकारान आश्वासन दिल्ले, एश्युरन्सीस दिल्ले आनी ते एश्युरन्सीस फुलफील करूंक ना. सो हे कशें फुलफील करपाक जाय ताका लागून आमी परत प्रेशर हाडपाचो प्रयास आमच्या सायडीच्यान करता. कितले पर्सेंट फुलफील जावन पळय कशें आसा जे एश्युरन्स हांव एश्युरन्स कमिटीचो मेंबर आसा. आमी एश्युरन्सीस मागता तेंचे डिपार्टमेंटा कडेन मागता, बट डिपार्टमेंट सामकें लिनियंट रावता. तांकां एक कितें एक फोर्स करचो पडटा की हें करूंक जाय तें करूंक जाय आनी ते एकदां रिप्लाय अशें दिता की हें आमचे कडेन जायना म्हणून. सो हे जे आमी पळयता की एश्युरन्सीस 100% फुलफील जावपाक जाय. कित्याक जो फ्लोर ऑफ द हावस जो मुखेलमंत्री आसूं जावं बाकीचे मिनिस्टर आसूं हेंच्यांनी जेन्ना एश्युरन्स दिला ही जबाबदारी जाता त्या मिनिस्टराची. बट आयज अशें जाला की हो सरकाराक जे आसा सरकार ह्या एश्युरन्सीस पालन करपाक फाटीं उरलेलो आसा आनी तेच एक्सपोज आमी फक्त करता. अश्युरन्स कमिटीची मीटिंग प्रत्येक महिन्यात तुमची जाता, पण एव्हरी टाइम खूपशे टायमार अशें ऐकला की जे इश्यूज रेज केल्ले परतेच फुडल्या महिन्याने सेम इश्यूज असतात तुमचे ते फुलफील जायना. डेफिनेटली हें सदांच जाता. आमी तांकां समन करता ते डिपार्टमेंटल हें आसता तांकां आनी डिपार्टमेंट तांकां सांगता की बाबा हें करपाक जाय. मात ते खुबशे एक्सक्युजीव दिता आमकां. हांगा मिटींग धाडली आमकां थंय मिटींग धाडली. बट एश्युरन्स जेन्ना दिता इट इज द फर्स्ट प्रायोरिटी तेंच्या आनी ते प्रायोरिटीचेर करपाक जाय. केन्ना ते एक्सक्युजीव दिवपाक शकना. तो एक्सक्युजीव दिता म्हटल्यार जो सरकार आसा तो फेलियर जाल्लो आसा आनी ही सरकाराची फेलियर आमी The voice for Goy.